संतोषाच्या वडवो माळ्यान सोम्या तुझ्या नवान जमल्या भावानी बहिणी सर एकवटान भक्तीन बलिदान भेटोंक आयल्या महिमा तुका बाबा महिमा क्रिस्ताराया महिमा पराक्लिता महिमा त्रिएक देवा महिमा तुका बापा महिमा क्रिस्ताराया महिमा पराक्लिता महिमा त्रिएक देवा. मोगाल भवन आणि बहिणीनो, देव बरी सांज देऊन तुमकां सुमेस्ता मन मागता आणि आमी सच्या बलिदानाक हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक मोगाचो येवकार मागता. ह्या मिसाच्या बलिदानाचे त्या सवा ह्या पर्यासात अर्गां जावन हे मीस भेटयता. हेझेल आनी शेल्टन जल्मा दिसा संदर्भी सांजूद वाडो, सिसिलिया क्वाड्रस जल्मा दिसा संदर्भी नित्यादर वाडो. तशेंच सर पिर्गज कुटुंबा खातीर पिर्गजींतल्या सर कुटुंबा खातीर आनी कुटुंबाच्या त्या सवां खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें जावन आसा. हाचे सांगता आमची त्या सवां मागणी सुमयाच्या पांयतळ आमी समर्पण करून मागया. फाल्यांच्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा सान सिसिलियाचें फेस्त आमी आचरण करता. सिसिलिया कोयरिस्तांची ती पात्रोन सांती जावन आसा. फाल्यां आमच्या पिर्गजींत कोयरिस्तांचो वा गायन मंडळीचो जुबल्यो आमी संभ्रम करतना आज मीस भेटयतना गायन मंडळीच्या संद्यां खातीर कोयरिस्तां खातीर गावप्यां खातीर आमी मागया. सगळ्यांनी देवान तांकां दिल्लें देवाच्या महिमे खातीर माना खातीर उपेग करूं, देवाक स्तुती किर्तनां गावंक उपेग करूंक आनी गायिल्ल्यांक तसो प्रतिफळ सोमी दराळ मापान उदार मापान लाभोवचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमया जेजो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगाच्यानो देवस्तुती वर्साच्या निमाणे आयतारा जेजू रायाचे फेस्त आचरण करूंक एका कुटुंबाच्या स्मिरितान सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावंक सोम्याचे वेदी बोवारी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती जेजून आशिल्ले शांती समाधानाचें आनी मोगाचें राज्य विस्तारूंक आपोवणें दिता. जेजून ताच्या राजांत आशिल्ले शांती समाधान आनी मोगाचें वातावरण रसूंक आनी त्या खातीर वावरूंक गरज आसची कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळी मागया. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल भवन आनी भयणीनो, प्रस्तावनांत आमी आयकल्या प्रमाणे आज आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची सगळ्यां सर्वांच्या राजाची दबाजीक परब आमी संभ्रमता. जेजू आमचो राय, आमी ताची परजा जावन आसा. तर जेजू रायाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवंक, आमचे जिवीत ताका समर्पण करूंक आनी ताच्या मोगाची प्रजा जावन ताच्या राजांत आमी शांती समाधानान संतोषान जियोंक आनी तीच शांती समाधान संतोष सेवा हेरांकी दिवंक आनी जेजू रायान आमकां दिल्लें तें रायपणाचें मिसांव जारी करूंक वावरूंक तसो सोमी आमकां कृपा आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी आमी मागया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक फुडें वेता आसतना आमी आमच्या पातकाची दूख दर्या, उणेपणाची दूख दर्या सोम्या कडेन एकामेका लागीं बोगसाने मागया. प्रत्येक जावन जेजू राया सारके एक खरें सेवाक जावन एकामेकाची सेवा करूंक, एकामेकाची जतन करूंक, एकामेकाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक, सुकोवन पडलेल्या खातीर विशेश तरान दूख पावया. बोगसाने आमी मागून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तणाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवडा अपराध. ह्या बसून बगेवन सदांच हांव मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देवा आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावों. आमेन. समिया काकलूत कर, समिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, समिया काकलूत कर, समिया काकलूत कर. महिमा देवा सगी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेश्वरा देवा सगी चाराया सपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकणता. समिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता समिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतात आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मोगाच्या पुताक सगळ्या सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपोवन एकवटा नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा साकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणू फावो म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे समे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. इस्रायलाच्यो सगळ्यो कुळयो हेब्रोनान दाविदा अशी आयल्यो आनी तांणी म्हळें आमी तुज्या साडा मासाचे संपल्ल्या दिसांनी साऊल आमचे राजवटी चलयतालो तेन्ना तुवेंच इस्रायलितान झुजाक आपोवन व्हेले आनी तांकां फाटीं हाडले आनी सर्वेस्परान तुका म्हळें तुंस म्हज्या परजे इस्रायलाचो गोवळी जातलोय तुंस इस्रायलाचो फुडारी जातलोय. देखून इस्रायलाचे सर मलगडे हेब्रोनान दाविदा अशें आयले. दावीद रायान हेब्रोनान सर्वेस्परा उजीर तांचे कडेन एक करार केलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. सर्वेश्वराचे घरी वसुया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेश्वराचे घरी वसोया म्हणटाना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेश्वराचे घरी
अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो उरतो संतोष म्हाका भोगलो आमी तुजेशी पावल्या जेरुसालेमा तुज्या दारवाट्याचेर आसात आमची पावलां तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पांय सर्वेश्वराचे घरी वसोया म्हणटाना हांव संतोषलो मजबूत आनी अखंड बांदावळे उबान बांदला आमचे जेरुसालेम थंयसर सोडून येतात कुळयो वय सर्वेश्वराच्यो कुळयो त्यो सर्वेश्वराचे घरी वसोया म्हणटाना हांव संतोषलो सर्वेश्वराचे घरी वसोया म्हणटाना हांव संतोषलो उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वचप आतां आसा आदीं आशिल्लो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातां तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यातां आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवांत उठयलेल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तातावन कृपा आनी शांती तुमकां क्रिस्त आमचो मोग करता ताणें सोंपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतलीं सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याज्ञीक राय कुळी केल्यान ताका जावं महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन पळय तो येता खुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिलांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो खंडीत जावन हें घडतलें आमेन हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो आदीं आशिल्लो आनी ह्या फुडां येवचो आसा तो सर बोदवेदार म्हणटा सरेस्वर देव देवाचें उतार हें देवाचें वडोपकार Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वस्पराच्या नावी येता तोच देवसा आमच्या बापा दाविदाचे रास तका आनंद जावं हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वस्व तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. शेकी जेजूक कुर्सार मारता आसतना लोक लागसार रावन पळयत आसलो. तांचे मुखांड तांकां खिंडून म्हणटाले हेरांक ताणें बचाव केलें. वो देवाचो क्रिस्त विंचलोलो वयस जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूंक. शिपाई ताचे केळकुळां करतले ते ताचे सचे वचून ताका आंबोट वायन दिवन म्हणटाले तूं जू देवाचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर वो जू देवाचो राय ही उतरां बरोवन घाल्लीं. उमकाळयल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा करून म्हणालो तूं क्रिस्त वयस जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेस्तांक लागलो तुकाय तित्त शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाकाय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां पूण आनी कसलीच सूख आदारली ना.
उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हज्या सांगाता वायकुटांत आसतलोय. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो, लितुर्जीक वर्साचो निमानो आयतार येवच्या आयतारात हांव आद्वेंताचो काळ आमी प्रारंभ करता. आनी त्या देखून आयची वाचपां आमी आयकलीं. जेजू रायाक आमी मान करन. जेजू आमच्या राया, सगळ्या सर्वांच्या राजा हाचे परब आज आमी संभ्रमतना आयकल्ल्या ह्या वाचपांचेर थोडो वेळ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. हांवें वाचलें, म्हाका उडासाक आयलें, चार्ल्स कॉल्सन पळय अमेरिकाचो 37वें अध्यक्ष जावन आसल्या रिचर्ड निक्सन ताचो एक कावन्सिलर तो जावन आसलो. अमेरिकाचो 37वें अध्यक्ष 1969 इस्वेत हांव 1974 इस्वे पर्यंत अमेरिकाचो अध्यक्ष जावन आसलो रिचर्ड निक्सन. तसो एक लिगल कावन्सिलर जावन एडवायझर जावन आसलो चार्ल्स कॉल्सन. ताच्या उपरांत ताणें एक क्रिश्चन प्रिजन फेलोशीप म्हणलें एक पंगड ताणें घडलोलो जावन आसा ताच्या उपरांत. आनी ताणें म्हणलीं उतरां अशीं आसात. तो म्हणटा, सक्कड राया आनी राणयांनी म्हाका कळीत आसच्या बरी चरित्रेंत तांच्या लोकांक तांचे खातीर मोरोंक धाडलें. पूण म्हाका कळीत आसा एकच एक राय ताणें आपल्या परजे खातीर मोरोंक निर्धार केल्लें. तो म्हणटा, ती उतरां परत एकटी म्हणटा, सक्कड राय आनी राणयांनी म्हाका कळीत आसल्या बरी चरित्रेंत तांच्या लोकांक तांचे खातीर मोरोंक धाडलें. पूण म्हाका कळीत आसा एकच एक राय ताणें आपल्या परजे खातीर मोरोंक निर्धार केल्लें. आनी तो जावन आसा मोगाचेनो जेजू राय. आपल्या परजे खातीर, आपल्या लोकां खातीर आपणाचें जिवीत कुर्सार वारयलेलो, आपणाचें रगत वारयलेलो तो खरो राय जावन आसा. आनी ह्या रायाक आज आमी मान करता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजूच्या रायपणाचें फेस्त परगट करन फाल्यांच्या दिसा 100 वर्सां सोंपतात. मोगाचेनो 1925 इस्वे 1925 इस्वेंत पापा पियूस 11व्यान हें फेस्त अधिकृत तरान पवित्र सभेंत परगट केल्लें. आनी त्या देखून हें फेस्त संभ्रमून शतमहोत्सव जातात. 100 वर्सां संपतात ह्या वर्सा मोगाळ भवन आनी भयणीनो. आनी त्या देखून आयचो वा फाल्यांचो दीस आमकां व्हरतो दीस, आशिर्वादाचो कुरपेचो दीस जावन आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो. आनी तें फेस्त परगट केल्ल्या वेळार पापा पियूस 11व्यान म्हणलीं उतरां, जेजूच्या राजांत जेजूची शांती, जेजूच्या राजांत जेजूची शांती. द पीस ऑफ क्रायस्ट इन द रेन ऑफ क्रायस्ट, द पीस ऑफ क्रायस्ट इन द रेन ऑफ क्रायस्ट म्हणलीं उतरां. आनी त्या मरीपात हें फेस्त सगळ्या संवसारार पवित्र सभेंत आचरण करूंक परगट केल्लें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज हें जेजू रायाक मान करून हें फेस्त आज आमी संभ्रमतना पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर घालतना पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवाद्यांनी जेजू राया विशयांत प्रवाद करून सांगलें आमकां जायतें आयकूंक मेळटा. मोगाचेनो प्रत्येक जावन आमी पळयता सामुएल प्रवादीच्या पुस्तकांत, इसाया प्रवादीच्या, जेरमाया प्रवादीच्या, दानियेल प्रवादीच्या ह्या पुस्तकांनी क्रिस्त मेसिया म्हळ्यार थंयसर येवचो आसा तो राय म्हणून उल्लेख केल्लें आमकां कळीत आसा. आनी आदी मागात ह्या राया विशयांत दाविदाचें सिंहासन तो घेतलो आनी दाविदाक एक कोंबरी पडटली आनी ह्या विशयांत उल्लेख केल्ले जायते कडेन आमी आयकतात. मोगाचेनो आयचे पयले वाचप आमी आयकल्लें सामुएलाच्या 2ऱ्या पुस्तकांतलें. मोगाचेनो आनी ह्या वाचपांत दाविदाक कसो राय केलो
आनी दाविदाक कशें विसोन जाली त्या विशयांत आमकां आयकोंक मेळ्ळें आनी ह्यात दाविदाच्या वंशांतलो जेजू क्रिस्त म्हणलें ह्या पोरण्या सोल्ल्यांत आदी म्हाका प्रवाद्यांनी प्रवाद केल्लें आमकां आयकोंक मेळटा मोगाल भवन आनी भयणीनो आनी नव्या सोल्ल्याक आमी आयलें जाल्यार जेजूच्या रायपणा विशयांत इतलें आनी तितलें न्ही जायतें आयकोंक मेळटा पयलें जेजू राया विशयांत उगडापें केल्लें गब्रियल बडव्यान मुरयेक इस्बी हाडल्या वेळार आनी थवळू गब्रियल बडव्यान म्हणलीं ती उतरां तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हणून ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्भर देव ताका दितलो ताचें दाविदाचें राज्यासन ताका दितले आनी तो दाविदाच्या कुळी असो तो राय जातलो म्हणलें मुरयेक इस्बी हाडल्या वेळार पयले पटी परगट जाल्ल्या मोगाचें दुसरें उदेंतीचें राय तें नेकेद्र दिश्टीक पडल्या वेळार त्या रायाच्या सोदनेर आसतना हेरोद रायाच्या त्या रावळेराक पावलेल्या वेळार तांणी थंयसर जुदेवाचो राय जावन जल्माला तो भुरगो खंय आसा विचारलेलें जुदेवाचो राय जावन जल्मालो तो भुरगो खंय आसा हेरोद राय गाबरलो हें कित्याक आपूण एकलो मात्र राय म्हज्या भागात दुसरो राय ना म्हणलें ते चिंताप जावन आसलें आनी एक राय जल्माला आनी तो गाबारलो मोगाचें हें दुसरो उल्लेख मोगाचें तिसरें जेजू जेरुजलेमाक प्रवेश जोडटा आसतना कुर्साच्या मरणाक तो आयतो जाल्ल्या वेळार त्या गाडवाचेर बसून त्या जेरुजलेमाक जैतेवन प्रवेश जोडटाना त्या लोकांनी म्हणलीं उतरां सदैव जावं सर्वेस्पराचे नांवी येता तो राय शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती सुबीत उतरां मोगाचें सदैव जावं सर्वेस्पराचे नांवी येता तो राय शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती आनी ताच्या उपरांत हें तिसरें चवथें जेजूक धਰਨ पिलाताच्या मुखार उबो केल्ल्या वेळार पिलात जेजूक विचारता तूं जुदेवाचो राय गी आनी तो वळ कितें जेजून म्हणली ती उतरां तूं तुजें इतल्याक म्हणटा वा कोणीय तुका सांगलां वय हांव जुदेवाचो राय म्हणल्या बरी जेजू थंयसर उलयली ती उतरां आमकां आयकोंक मेळटात मोगाल भवन आनी भयणीनो आनी आयच्या वांजेलान आमी आयकलें पांचवें जेजूक कुर्सार उमकाळयल्या वेळार त्या कुर्साचेर बरोवन गेल्ली उतरां जेजू नजरेन जुदेवाचो राय ही उतरां थंयसर बरोवन घाल्ली आनी तें अजुनूय त्या कुर्साचेर थंयसर उतरां आसात आनी त्या देखून जेजू राय म्हणलें थंयसर परगट जाल्लें मोगाळ भवन आनी भयणीनो सवें जेजू सर्गाक सोडून वयच्या पयलें मत्तेवाचो वांजेल अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 18 म्हणटा सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या सर्ग संवसाराचो राया राजा सर्ग आनी संवसाराचो राय तो राजा म्हणलें हें वाक्य हांगासर जेजूचो परगट करता आपणाक ती पदवी दिल्या म्हणलें तो वळखून घेता आनी निमाणें मोगाचें आमी आनी एक उल्लेख आयकता मत्तेवाच्या वांजेलान अध्याय 25 वाक्य 30 आनी 1 तावन 30 आनी 6 पर्यंत निमाणे जर्ती विशयांत सर परजांची जर्ती म्हणल्यार थंयसर कितें म्हळां मनशापत महिमेन येतलो निमाणे जर्ते वेळार आमची जर्ती करच्याक त्या देखून मनशापत एक राय तो आमची जर्ती करतलो आनी ताच्या राजांत आमकां घेतलो म्हणलो उल्लेख थंयसर आमकां मेळटा मोगाचें त्या देखून ह्या पवित्र पुस्तकाच्या सतांचेर वंदोवन जेजू रायाचें हें फेस्त परगट केल्लें पापा साहेबान आनी आज हें आमी आख्या पवीस सभेंत हें जेजूचें रायपणाचें फेस्त आज आमी संभ्रमता मोगाचें जेजू खरोच राय चरित्रेचेर नदर गेल्यार राय राणयो आमी पळयत आसतना मोगाचें तांकां अधिकार आसलो तांचें म्हणलें सिंहासन आसलें तांचें म्हणलें रावळेर आसलें तांचें म्हणलें सैनीक आसलें तांचें म्हणलें सर्वस्व आसलें आनी लोक तांच्या हाताक आसलो पूण जेजू कसलो राय मोगाळ भवन आनी भयणीनो त्या देखून जेजून पिलाताक म्हणलीं उतरां ती जावन आसात तूं चिंताय तसलो राय हांव न्हय तसलें म्हजें रायपण न्हय तसलें म्हजें राज न्हय हें जेजून तो परगट केलें आनी त्या देखून जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो मनशागोळा खातीर जिवीत दिवच्याक मोगाचें आनी त्या देखून जेजू एक कलतो राय जेजू एक सादो राय जेजू एक दुर्बळो राय तो जावन आसलो आनी जेजू
एक मनशा कुळा खातीर आपणाचें जिवीत समर्पण केल्लो त्याग केल्लो एक कोरो राय जावन आसा आनी ताचें सगळें जिवीत लोकांच्या सेवेंत झरयलेलो एक कोरो सेवाक एक राय तो जावन आसलो मोगाळ भवन आनी भयणीनो आनी त्या देखून जेजूचें पिंतुरां थोडीं पळयतना ताका पाट्यार बसयलें मुकुट दवरलें आमी पळयता पूण जेजू तें पुरो राज पदवी महिमा आशिल्लो न्हय मोगाचें न्हू त्या देखून तो आमी पिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 14 वाचतना सैमान तो देव तरी त्या देवपणाक लबदोन रावलो ना तें ताका उडवीक मान नांव हे जेजू आशिल्लो ना मोगाचें जेजू खालतो जालो विधेय जालो खावणेतान कुर्सा पर्यंत एक सेवाक जावन ताणें सेसांचे पांय धुले आनी एक देख आमकां दिल्या मोगाचें आमी एक जेजू सारके ताच्या रायपणाच्या मिसावान वांटेली जावन आमी एकामेकाचे पांय धुवच्या खातीर एकामेका सेवा करच्याक मोगाळ भवन आनी भयणीनो त्या देखून आमच्या पिरगजांनी जावंक बरो गवळी परिशद जावंक बरो अर्थीक समिती जावंक बरो विविध आयोग विविध संघ संस्थे मोगाचें हे सगळें आसचें अधिकारा खातीर नांवा खातीर न्हय मोगाचें त्या देखून आमकां एक आदर्श जावन आसा जेजू राय सेवेचो राय आनी त्या देखून हर एक आमचे पदवी मान सेवा आमी एकामेकाची सेवा एकामेकाची जतन एकामेकाचे बरेपण तितलेंच मोगाळ भवन आनी भयणीनो दुसरें खंयचेंय न्हय त्या देखून आमी एका फिरगस कुटुंबांत एक याजाक ताच्या परजेची सेवा करच्या खातीर गवळी परिशद ताच्या तबेन आसच्या त्या फिरगस कुटुंबाची सेवा करच्याक हर एक आयोग आमचे सेवा मुखेलपण सेवेचें मुखेलपण मोगाचें नांव पदवी मान अधिकार न्हय हें जेजू आसूंक ना आमी आशेवन जो म्हणलें एक वर्तें लिसांव जेजून आमकां हर एकल्याक दिलां मोगाळ भवन आनी भयणीनो आनी असले आमी मुखेली जावंक आमी फुडें सरा जाय असलें आमचें जिवीत जाय म्हणलें आज हें फेस्त आमकां आपोवणें दिता तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो जेजूच्या रायपणाचें फेस्त संभ्रमतना जेजू रायाक आज आमी मान करतना पयल्यान पयलें जेजू म्हज्या आनी तुमच्या काळजाचो राय आनी सोमी म्हणलें आमी ताका मानून घेवया मोगाचें आनी आमचें सगळें जिवीत ह्या रायाक आमी समर्पण करया हें गरजेचें पयलें आमी करी जाय जाल्लें तें ह्या जेजू रायाक आमचें जिवीत सगळें ताच्या पांयां तळ आमी सेवा समर्पण करचें आमी ताचे सेवाक आमी ताची म्हणलें आमी वळखून घेवचें आमी ताची परजा म्हणलें आमी वळखून घेवचें आमी कोणायची परजा न्हय आमी जेजू रायाची परजा आनी त्या देखून आमचें पयलें समर्पण जेजूक आमी जाय आनी थॉमसान म्हणलें उतरां ती आमचें जाय म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा आमचो रायतो असल्या उतरांनी आमी ताका उलो मारी जाय आमचे जिविताचें समर्पण आमी करी जाय मोगाचें दुसरें आमी आमच्या दिसपट्या जिवितान आमी सांगलें सेवेचे ताचे पाटलावदारी जाय आनी आमी सेवेचे राय जावंक आमी प्रयत्न करचे त्या देखून पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता दिसा ती दोडे मिसांव याजकपणाचें प्रभातपणाचें रायपणाचें जेजूच्या रायपणाच्या मिसावान आमकां वांटेली जालां आनी जेजूचें रायपण सेवेचें रायपण आनी त्या देखून आमी एक सेवाक जावन एकामेकाची सेवा करूंक आसा एकामेकाच्या गरजांक आमी पावोवंक आसा एकामेकाची जतन आमी करूंक आसा मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आनी तिसरें जावन आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो जेजून सेवा केली मोगान त्या देखून जेजून म्हणलें उतरां जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा त्या देखून आमी राय जावचें सोमियाच्या रायपणान मिसावान वांटेले जावचें म्हळ्यार आमी मोगाचे व्यक्ती जावचे एकामेकाचो मोग करचें एकामेकाचे सेवा करची एकामेकाचें बरेंपण आशेवचें मोगाचें न्हू एकामेकाचें बरें मन आमी दाखोवचें असलें रायपण आमचें जायजें तर आज जेजू रायाक आमी मान कर हें फेस्त आमी संभ्रमतना जेजू रायाक आमचें जिविताचो राय जावन आमी घेवया मोगाचें न्हू सगळें आमचें जिवीत ताच्या पांयां तळ समर्पण करया तसो महान पदवी घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो सगळें आमचें जिवीत सोलोन व्हरून दी आमी कितेंच न्हय आमी नश्वर म्हणलें आमी वळखून घेवया आनी आमचें जिवीत तो नंदन करून दी आनी ताच्या राजांत ताची एक विश्वासी परजा जावन एक सेवाक जावन सदांच जियोंक तसो सोमी आमकां कृपा आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी आमी मागया आमीन उबे रावया
आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाब तो, सर्ग आनी भितमेसो, दिसत्या आनी नान दिसत्या, सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सुम्या जेजो क्रिस्ता सत म्हणटा, देवाचो एकलोच पोतो, सर काळा आदी बापातान जल्माला, देवातान देव उसवाडातान उसवाड, खऱ्या देवातान उजलो खरो देव, तो देवातान जल्माला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्या, आमा मनशां बसत आनी आमचे सोडोने बसत, सर्गार तावन तो देवलो, आनी पवित्र आत्म्यावरी औंका मरयेचे उदारीत आनी कूड घेतली, आनी तो मनीस जालो, आनी आमचे बसत पावस काल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी केपलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला, जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनशे वयर करून वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवडके शेवट आसचो ना, आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीवदाता तो, बापा आनी पुताक हांव निर्स जाला, बापा आनी पुता बराबर ताका इस्तमा सारको नमस्कार आनी महिमा फोवो, प्रवादे वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदतावरी स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा, पातकांच्या बक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवनपणा आनी सस्ताच्या जिविता विश्वासून रावता. आमीन. मोगाल भवन आनी भयणीनो, सुमी ह्या संवसारांत देवाचें राज बांदूंक आयिल्लो, देवाच्या राजा खातीर वावुरलो, आनी तें राज शांती समाधानाचें, बऱ्यापणाचें, बऱ्या भलायकेचें, तर जेजून आशिल्लें राज बांदून हाडूंक आमी एकल्यांनी वावर करूंक, सेवाक जावन वावर करूंक जाय आसली कृपा ह्या भावार्थांच्या प्रार्थना रुपार आतां आमी मागून घेवया. सर्गींच्या बाप्पा, तुजे राज ह्या संवसारी बांदून हाडूंक वावुरच्या पाप साहिबाचेर बेसांव घाल. सर्व बिस्प, याजक आनी धर्मिकांक जेजूच्या राजाचे साक्षी जावन जियोंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्व राजकीय मुखेल्यांनी अधिकाराचो लेखावर्तो मोग करिनासतना मोगान अधिकार चलोवंक आनी आमचें राज मोगाचें बिडार करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. विविध रितीचे पिडेक वळख जावन कश्टतल्यांक तशेंच उतरप्रायेच्यांक मतीक समाधान आनी बरी भलायकी दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्त रायाचो उतरांनी करण्यांनी आनी जिणयेन देखी पाटलाव करूंक शिकय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. अशांती झगडे आनी मनस्ताप पयस करन जेजून आशिल्लें शांती समाधान आनी मोगाचें राज आमच्या कुटुंबांत, शेजारा वाड्यांत आनी फिरगजेन स्थापन करूंक आमची मोत उजवाडाय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती एकठांय जालेल्या आमी सर्वांनी तुज्या पुता जेजूचे राज आमचे भितर भोगूंक आनी आमचे भोंवती बांदून हाडूंक उजवाड दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. कोणे आमचे लागीं मागूंक सांगलां तांचे खातीर मागया. आमच्या कुटुंबां खातीर गांवांत परगांवांत आसल्या आमच्या कुटुंबादारां खातीर आमी मागया. ह्या पवित्र थळाक येवच्या सकट भक्तिकां खातीर मागया. विविध रितींनी दान दिवच्या, सेवा दिवच्या सकट बऱ्या मनाच्या मनशां खातीर आमी मागया. आमच्या काळजा मनांनी आसो राग, मोसोर, हागे, द्वेश हें सगळें सांडून जेजू राया सारकें आमी मोगाळ व्यक्ती जावन जियोंक कृपा आमी मागया. प्रत्येक जाण आमच्या पिरगजेतावन अस्वस्थ आसत्या पिडेस्ताच्या सकट भावंडां खातीर आमी मागया. प्रत्येक जाण प्रिन्स्टन लोबो ताका भलायकी मेळोवन बेगीनच आस्पत्रेन डिस्चार्ज जावं ताचे खातीर मागया. आमची बहीण ब्रिजीस सांतो मागीर तिचे खातीर मागया. आनी इतर रितींनी अस्वस्थ आसा आमची बहीण सेलीन आसा आस्पत्रेन तिचे खातीर आमी मागया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूक सगळ्यां सर्वांचो राजा जावन तुवें धाडलें आनी जेजू रायान तुजें देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापन केलें. ह्या राजाचे वारीसदारी वा पर्जा जावन आसच्या आमी एकल्यांनी जेजू रायाक आमचें जिवीत समर्पण करून ताच्या काळजा सारकें खरें राय राणयो जावन सेवेचें मुखेलपण घेवन सेवेद्वारी तें मिसांव जारी करूंक वावरूंक आमकां कृपा दी. आज आमी उबारलेली मागणी तो मानून घे.
आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या कुशे मना प्रमाणे कितें गरज आसा सदांच तूं दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हाडून आयल्या स्वीकार कर बाबा. आमकां सामी आस तुका दिता स्वीकार कर आमकां. हुंडो आनी वायन हाडून आयल्या स्वीकार कर बाबा. आमकां सामी आस तुका दिता स्वीकार कर आमकां. किरकोळ काळजां आमची बापा अर्पिता आस तुका. दाखय दया लाभय कृपा तुज्या भुरग्यांक आमकां. हुंडो आनी वायन हाडून आयल्या स्वीकार कर बाबा. आमकां सामी आस तुका दिता स्वीकार कर आमकां. म्हज्या मोगाळ भावांनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदा देवा बापा मानतात असलें जावं दी म्हणून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, पातकाचें बॉक्साने जोडून सगळ्या मनशां तुज्या वेंगेंत हाडून तुज्याच पुता ह्या संवसारान आमची बली जावच्या तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका बेडयता आनी तो तुजो पोत समेस राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमयावर वें. आमेन. सवेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वांतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलो इसनाक याजक आमचो आनी एकलोसो रायसो रसनेचो शांतीचो तो निर्मळ बाल्ली. कोर्सात ताणें तुका आपणाची भेटवणी केली आनी अशे मनशा कुळाची सोडवण संपदली. सगळे रचनेक आपल्या अधिकाराखाल हाडून एक सासणीक आनी सार्वीक राज्य तुज्या महिमेक ताणें ओपोवन दिलें. राज्य सताचे आनी जिविताचे, राज्य नितीचे, मोगाचे आनी सवस्कायेचे. देखून आतां देवादुतां बराबर आनी सर्गीच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र दळबाराचो सर्वेस्पर तो. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय.
बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडोन इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगान आपलेच कुशेन कश्ट मारा सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराची येरागन पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करान. बवर्त सुगुन परगटया जेसू मेलो जेसू जीवनसाला जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुना जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडोवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवन तेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो 14वो आमच्या बगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुना जिवनपणाचो बरोबर सदोरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मई पसान तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव का मरये देवाच्या माये सांगाता बगेवन झुजे ती सोपती बगेवन दमदुतां सांजू दुतात देव आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सान सिसिलिया बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुजी माई मागोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुमयान देवाचे राज बांदूंक आमकां उलो दिला देवाच्या राजा खातीर ताणें वावुरला तर आमी जेजून शिकयल्या मागण्याचे मारिपा देवाचें राज आमचे मदें येवं दी आनी त्या राजा खातीर वावरूंक करपा आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुदें सर पातकांडी सुटय आनी सर आखनांतलें विघ्नांतलें वायटांतलें पिडेशिडेंतलें आनी सर तरेच्या अवघडांतलें आमकां हर एकल्याक तूं वाटाय. की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शेंदे दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तो जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमच्या सोवे आसो. सुमयेची शांती एकामेकां वांटून घेवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ओ जेजू म्हज्या आनी तुमच्या काळजाचो राय. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाका पयला आमी सुभागी. म्हाका फवना पण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू राया तुका सेवकत रेता. जेसू धन्या देवा तुका अवलालेता. काळजान मनान हसून सदांच आराधिता. चिंतनान सप्तान करणे तुका अवंदिता. स्वाधीक येण्यान तुझ्या दातोशी कर म्हाका. अधिक देण्यान तुझ्या विश्वासी हांव तुका रावता. जेसू राया गायता तुझी महिमा. दाखय सदांच म्हजेर दया. रावता जेसू राया गायता तुझी महिमा. दाखय सदांच म्हजेर दया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा स्वामी जेजू क्रिस्त सगळ्यां सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दबाजी परबे दिसा आमा जिविताचें जवानकान आमी घेतलां. तेंच जिवीत सस्नीक वैभवान सर्गी ताच्या राजान आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमयावर जुबले वर्साचे मागणे सांगता म्हणया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पता जेजू क्रिस्त आमच्या भावा थंय तुवें आमकां दिलोलो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्याद्वारे आमच्या काळजांत जळयलेलो सेवेचो दिवो तुझ्या सर्गींच्या राजाच्या येण्याक आमचो बागे अत्रेक परास जागृत करूं. तुझे कृपा आमकां ताका नासतना सुवार्थेचें बी पोशन करतलें जावन रुपांतर करूं. एक नवो सर्ग आनी एक नवी पृथ्वी आसा जावच्या खंडीत बरवशा मनशा कुळांनी सगळे श्रेश्ठतेन तें बी रुपांतर हाडूं. तेन्ना वायटाची सगत पुर्ती नाच जातली. तुजी महिमा सस्नाक परस जातली. जुबलेवाची कृपा बरवशाची यात्रिका जावन आसच्या आमचे थंय सर्गींच्या दिरव्या दिवशी अत्रेक नवो करूं. तिस कृपा सगळ्या पृथ्वीर आमच्या सुडवंदराचो आनंद आनी समाधान पासारूं. सस्नाक आशिर्वादी जाले आमच्या देवा तुका सदांकाल महिमा आनी वगळाप जावं. आमीन. पात्रोन साजुता देवा आमचे पासत विनती कर. पात्रोन साजुता देवा आमचे पासत विनती कर. पात्रोन साजुता देवा आमचे पासत विनती कर. सांजूदता देवाक मागणे. या संवसारी जसो सैरो आनी धर्म जावन आसलेल्या बगेवन जोडटा देवा ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजो सोडवून मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडवणेची सुवार्थ तुवें पयस आसलेल्या लोकांक गजयली.
क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षेच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बरीच कश्टार सणींनी सांबोन निराशेच्या परिस्थितीन आसलेल्यांचो तो केरिती शारोती जावन आसाय. तुज्या मजतीचेर बरोबर वचून ही म्हजी गरजान हांव तुज्या आपूण शेता पातयेनीन आयलां. एक घडी दोळे धांपया. सांजूदुता देवाच्या रिलीके मुखार आमी आसा. जे कितें आमकां मागूंक आसा एक घडी मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर, गांवांत परगांवांत आसलेल्या भावंडां खातीर, तांच्या भद्रते खातीर, वावराच्या भद्रते खातीर, भलायके खातीर, बरेपणा खातीर मागता आसतना आमची ते सवां वैयक्तीक आमच्या कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, युवसनां खातीर, मलगडे प्रायवंतां पिडेस्तां खातीर सांजूदुता देव मारी पाद उबान दिवया. प्रत्येक जावन आस्पत्रेंत आसच्या आमचो भाव प्रिन्स्टन लोबो ताचे खातीर, आमच्या भयणी ब्रिजीस सांतो मायर, तशेंच आमची भयण सेलीन तिचे खातीर आमी मागया. म्हाका तांकां सुमी आपडून दी, भलायकी दिवन दी, गूण करून दी. आनी तशेंच आमच्या पिडेस्त सक्कट भावंडां खातीर आमी मागया. हे पवित्र तळा घेवच्या सक्कट भक्तिकां खातीर विविध रितीन ह्या फेस्ता संदर्भार विविध संदर्भार दान दिवच्या सक्कट दानी खातीर, बऱ्या मनाच्या मनशां खातीर सेवा दिवच्या सक्कट उदार मनाच्या मनशां खातीर आमी मागया. ह्या पवित्र तळार बरें मन कितलींच जाणां दाखोवन आसात आनी त्या देखून हांगासर कितेंय बरेंपण करूंक साध्य जाता. त्या देखून ह्या सक्कट दानी खातीर गांवांत परगांवांत आमची भावंडां आसात, बरें मन दाखोवन आसात. सुमी तांच्या बऱ्या मनाक आजारो वांट्यांनी उदार मनान धराळ मापान बरोवन ओमतोच्या मापान तांकां दिवन दी म्हणून तांचे खातीर आमी मागया. वैयक्तीक आमची मागणी, आमची कश्ट दुख पिडा शिडा समस्ये सगळें सांजूदुता देवाच्या पांयतळा आमी समर्पण करया. मुखल्या दिसांनी गवळी परिशदेक उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, आयोगांक आर्थीक समितीक चुनाव चलोवंक आसा. आमी मागया सांजूदुता देवाक ह्या पवित्र तळा ताच्या पांयतळा सेवा दिवंक कोण जाय तसल्यांक विसरून काडोवंक तो उदार मन आमकां दिवन दी म्हणून मागया. आनी तसले व्यक्ती विसरून येवच्या खातीर सांजूदुता देवा लागीं आमी मागया. हांवें सांगलें सेवा, अधिकार न्ही, पदवी न्ही, सेवा. सांजूदुता देवाच्या पांयतळा सेवा करूंक कोण योग्य म्हूण ताका बगता तसल्यांक तो विसरून काडून दी. आनी त्या मारीपाद आमचें पूर्ण आणकी आशिर्वादांनी भरलेलें पवित्र तळ जावच्या खातीर एक घडीभर आमी मागया. म्हज्या मोतीर काळोखान म्हजो भावार्थ दंडळूंक पेसारच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरींक तूं तुज्या अपोस्तलीक पदवेन पयस धांवडे. हे वर्त्या सांता म्हज्या काळजाचे गुंडायतावन हांव तुका उलो मारतां. अशा संडल्यां बरोवस दिवचें केरीदेने तुका देवान दिलां. म्हजे जिणयेचे कांटे कुंटे म्हज्या काळजाची कोडसाण हांव तुका भेटयतां. तुज्या मोवाळ माई पासी नांवा तेगे तूं म्हाका मोगान आदसून सुदारसून वर. हांवें व्हडा पातयेन तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दे. अशें आमच्या सुमया जेजूचे महिमे भोवन नांव तुजे मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं. आमीन. सर्वेस्पर देव बाब तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळचो प्रकार तुमचेर भांगोवन तो तुमकां माई पसन आनी काकुतीन वागो. दुलो बायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. आमेन. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसने प्रमाणे संवसारा पर्यंत आमचे संगत आसा. तो तुमचे सवे रावन तुमचे संरक्षण करूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट वरूं, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमची राखण कर. आमेन. देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उसवाडान भरले तो तुमचे देशाचे सर वायट बसमून उडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत कर. आमेन. आनी सर पदवेदा देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सवे सदा आसो. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. जेजू क्रिस्ताक आमच्या रायाक जावं दी मान आनी होगळीक. कित्याक ताचे रासमोगाचे रासकुल्पेचे व्हड स्वातीक. जय क्रिस्ता धन्याक, जय क्रिस्ता सौम्याक, जय क्रिस्त्रायाक
ससनाच्या ससनाक जय क्रिस्ता धन्याक जय क्रिस्ता सौम्याक जय क्रिस्त्रायाक ससनाच्या ससनाक मोकाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगिवंत कुर्साचे करवेंडीवर आमकां आमच्या देवा आमच्या तुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.